पयलीच पाव गोंयांत आमच्या श्री रुद्रेश्वराची जी मूर्ती घेवन आमी हांगसर रुद्रेश्वराचे त्यांचे आशिर्वाद घेवन आमची तेजी मूर्ती घेवन आमी गोंयभर सगळे तालुक्यांनी तेजी हें आसा मागणी आसा लोकांनी की तेजी पालखी येवची. त्या प्रमाणे आमच्या देवस्थान कमिटी आहा तेणी ठरयलें की ही गोंयभर रुद्रेश्वराची पालखी वचपाक जाय आनी त्या प्रमाणे थारलें आसा. आनी सगळे कडल्यान गोंयच्यान सगळे तरेचे लोक जे आसा गोंयचे ते भक्त आसा जे गोंयांत खुबशे लोक गोंयचे लोक जे हांगा येतात आनी हर वेळ येतात आपले वेगवेगळे तरेचे भेट घेवपाक येतात बाकीची कसली आमची विधी करपाक येतात. अशी वेळार हे एका रुद्रेश्वराक अशी लोकां मुखार येवची अशी आनी लोकांनी तांचे आशिर्वाद आसा. लोकांनी देवाचो आशिर्वाद तांकां आसात पूण लोकांनी हे मानलें आसा आनी म्हाका दिसता रुद्रेश्वर तेंच्या हितून गेलो आसलो सपनांत आनी तेणें सगळ्यांक सांगलें दिसता आपूण गोंयभर तुमच्या दारांनी येतलो. त्या प्रमाणे कमिटीन हें ठरयिल्लें आसा की गोंयभर वचचें म्हणून आनी हे गोंयभर जें आसा सगळ्या तालुक्यांनी आनी त्या प्रमाणे ही आसा पालखी सुरू जातली 6 तारखेर दनपारां 6 तारखेच्या हांगसर सुरू जातली आनी ती पयली हांगसर वतली अस्नोड्याच्यान मागीर फुडें अस्नोड्याच्या फुडें सांग नमस्कार. सकाळी 6 तारखेर विधिवत सगळी पुजा जाल्या उपरांत श्री देव रुद्रेश्वराचो रथ जो आहा हो सांच्या 5 सुमार अस्नोड्या आगमन जातलो. अस्नोड्यान आमची जबाबदारी आसलेल्या कारणान आमी अशें ठरयिल्लें आहा की भव्य देवाचें आमी थंय रुद्रेश्वराचें स्वागत करतले. थंय दर्शनाक व्हड ते 1.5 वर कदंबा बस स्टँड जें आहा ह्या जाग्याचेर आमचो हो रथ लोकांच्या दर्शनाक बसत आसतलो आनी तेजे उपरांत आमी चलत दिंडी सकट सगळ्या ढोल पथका सकट चलत अस्नोडसून सिरसय मेरेन पैदल यात्रा सगळ्यांची सुवासिणी आसतल्यो तेच्या वांगडा सगळे आमचे भक्त जे आसतले हे चलत आमी सिरसय महालक्ष्मी मंदिरान हांगासर गेल्या उपरांत नित्य आरती आनी बाकीचे सगळे पुजा जाल्या उपरांत महाप्रसाद आसतलो आनी लोकप्रसाद दर्शनाक लागून सिरसय महालक्ष्मी देवळान ही 6 तारखेर सांची म्हणजे 8 उपरांत रुद्रेश्वर थंय दर्शना प्रसाद आसतलो. तशेंच रातचो महाप्रसाद जाल्या उपरांत मुर्ती जी आसतली ही आमची त्या दिसा थंय सिरसय स्थायीक म्हणजे थंयसरूच आसतली देवळाच्या प्रांगणांत थंय रावतली. आनी सकाळीं उठून 9 नित्य पुजा जाल्या उपरांत विधिवत पुजा जाल्या उपरांत सगळें जाल्या उपरांत सिरसयसून जी मिरवणूक भायर सरतली डायरेक्ट थिवीसून डायरेक्ट म्हणजे थिवी आमी बेश्टी मिरवणूक आसतली पूण दुसरे दीस 7 आनी 8 जे 2 दीस आहा ही पेडण्या तालुक्यान आसलेल्या कारणान आमी पेडण्याच्या लोकां मेरेन ती सुपूत करतले. पेडण्यान एक दीस पेडण्या 7 तारीख आनी 8 तारीख मांद्र्यान ही अशी जाल्या उपरांत 9 तारखेर शिवोलेन परतून बार्देजाक भितर सरतली. शिवोलेन 9 तारीख भितर सरल्या उपरांत शिवोलच्या वाठारांत जे स्वामी समर्थ बेरेस्तार आसलेल्या कारणान स्वामी समर्थाचे जे देवूळ आहा शिवोलेन ह्या देवळा कडेन दनपारची लोकांच्या दर्शनाक बसत आसतली. तेच्या उपरांत गणपतीच्या देवळान कालिका देवूळ मागीर बाकीची देवळां जी आसतली शेवटी काणक्या भागांत नारायण देव टेंपल हांगासर रातची 8 सुमार ही आमची मुर्ती हो श्री देव रुद्रेश्वर लोकांच्या दर्शनाक बसत आसतलो. तशेंच 8 जाल्या उपरांत सांच्या 8 9 तारखेर ती खोल्ले म्हापसा खोल्लेसून बोडगिनी हांगासर लोकांच्या दर्शना बसत ही आमची मुर्ती आसतली आनी सगळी महाप्रसादाची वेवस्था सगळी जी वेवस्था आसूंक जाय ही बोडगिनी आमचे जे बोडगेश्वराचें देवूळ आहा हेच्या प्रांगणान थंय आसतली. तेच्या उपरांत दुसरे दिसा थिवी 10 तारीख दुसरे दिसा थिवी पिर्णा नादोडा रेवाडा कोलवाड हांगरसून जाल्या उपरांत सांची 4 सुमार ती हळदणे मतदारसंघान वयतली आनी हळदण्या जाल्या उपरांत दुसरे दिसा तेच्या उपरांत 11 तारीख बस्तोड्या उस्कय सालिगांव पर्रा जे कलंगूट ह्या भागांसून सारकी ती पिल्यार मेरेन 12 तारीख आमच्या पोरवरीम भागान आसतली म्हणजे हो जालो बार्देजाचो हे. तेच्या उपरांत 13 आनी 13, 14, 15 ही तिसवाडी भागान आसतली तिसवाडी तालुक्यान आसतली. 16 तारीख वास्को, 17 तारीख मडगांव,
काणकोण 18 तारीख 18 जानेवारी, तशेंच कुडचडे, सावडे, सांगे आनी केपें 19 आनी 20 जानेवारी, तशेंच फोंडा तालुक्यान 21, 22, 23 ह्या 3 दिसां पासत आसतली. वाळपय, धारबांदोड्या 24 तारीख आसतली